भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुजो विळा बंद कर. तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुस. तुज्या वावराक इनाम मेळटले. उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा तुजो विळा बंद कर. तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काड. तुज्या वावराक इनाम मेळटले. उलयता तो सर्वेस्पोर. Jeremiah chapter 31 verse 16. Jeremiah chapter 31 verse 16. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. तुजो विळा बंद कर. तुजो विळा बंद कर. तुजो विळा बंद कर. तुजो विळा बंद कर. तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काड. तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून तुज्या काड. दोळ्यांतली दुकां पुस. तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुस. तुज्या वावराक इनाम मेळटले. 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 उलयता तो सर्वेस्पोर. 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 मोगाळा बापा मोगाळा बापा या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका अर्घ दिता. हांव तुका वाकणटा. हांव तुका वाकणटा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारे. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे. जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलिक रक्ताद्वारे. जेजूच्या भोव भाग्यवंत अमोलिक या रक्ताद्वारे. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तू वेळार म्हाका नितळ करत्या साय. तू म्हाका नितळ करते आणि आसाय. पवित्र आत्म्याद्वारे आणि पवित्र तू आत्म्याद्वारे म्हाका जागयत्या साय. तू म्हाका जागयते अर्घा आसाय. तुका बापा. अर्घा तुका बापा. अर्घा तुका जेजू. अर्घा तुका जेजू. अर्घा तुका पवित्र आत्म्या.
अर्घा तुका पवित्र अर्घा तुका पवित्र आत्म्या अर्घा तुका पवित्र अर्घा तुका पवित्र आत्म्या अर्घा तुका पवित्र हालेलुया हालेलुया सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या म्हजे वेळार काळीज म्हजे काळीज तुझ्या मुखार उबारता तुझ्या मुखार उबारता म्हजी चिंतना म्हजी चिंतना म्हज्या कुडीचे विश्वे म्हज्या कुडीचे हांवें विश्वे हाताकडचे काम हांवें हाताकडचे काम सगळे मांडावळ सगळे मांडावळ जसो तुवें रात दिलाय जसो तुवें रात दिलाय तसोच तुवें दीस दिलाय तसोच तुवें दीस दिलाय आज तुवेंच म्हाका चलोवन व्हरूंक जाय आज तुवेंच म्हाका चलोवन व्हरूंक तुवेंच जाय म्हाका राखून व्हरूंक जाय तुवेंच म्हाका राखून व्हरूंक तुवेंच जाय म्हाका राखून व्हरूंक जाय तुवेंच म्हाका राखून व्हरूंक अर्घा जाय तुका बापा अर्घा तुका अर्घा तुका जेजू अर्घा तुका अर्घा तुका पवित्र आत्म्या अर्घा तुका पवित्र हालेलुया हालेलुया उतार सकाळीच्या वेळार जाण एकल्याशें म्हणटा म्हज्या मोगाचे न्हू देव बरो देश तुमकां जाण एकल्या फाव करूं दी तसो जेजू तुमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी तो पवित्र तुमकां सुसोवन दी आयच्या दिसा जायते तुमी ह्या दिसांनी खतीन आसा रडण्यान आसात दुखा गळयते आसात कश्टाते आसात वळवळटे आसात विंगड समस्येक वळख चलात कित्याक ह्या दिसांनी जायत्या भाव भयणी आमकां पॅटिशन धाडला सकाळच्या आराधना तुम्ही भाग घेतला परतून आता देवाचे उतार ह्या दिसांनी एक हप्तो म्हळ्यार सोमारात शनिवार पर्यंत देवाच्या उतरांत मग्न जावन आसतलो देवाचे उतारच तुमकां सुटका आनी सडवण लाभयतले म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना तूं उलो मारताय जेन्ना तूं उलो मारताय देव तुज्या पक्षान आसा देव तुज्या लागीं आसा देव तुका सांगाती वाशोवन आसा हर एक दिसा आमचो ताळो देवाच्या काना पावोंक जाय न्हय की दुसऱ्याच्या मोबायला भितर न्हय ना आनी खंय न्हय त्या खातीर आज बापूरबाईचे उतार आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 7 वर्ड्स एकडी वाचच्या आमी 11 एकडी वाचच्या सगळे लूक चॅप्टर 7 वर्ड्स 11 12 13 एकडी वाचच्या आमी सगळे सांगता म्हणया हाचे उपरांत जेजू नाईन नावाच्या एका शहरात गेलो ताचे शिस आणि वोड लोकां जमे ताचे सांगता गेले मुखार वाचचे आमी शहराच्या दरवाटे सरशील पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हण भायर व्हरतले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ती एक विधव शहरांतलो लोकांचो वोड एक जमो तिच्या सांगता असलो सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज काणवळ्यान भरले रडनाका म्हणालो तो तिका आणि मुखार सर तुंबाक ताणे हात लायलो आणि खांदेली थंयच उबे रावले तवळ जेजून म्हळे तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तवळ तो मेल्लो उठोन बसलो आणि उलोवंक लागलो जेजून ताका ताचे आवयच्या अधीन केलो हालेलुया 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 वर्ड्स 15 आमकां म्हणटा तवळ तो मेल्लो उठोन बसलो आणि उलोवंक लागलो जेजून ताका ताच्या आवयच्या अधीन केलो 15 वर्ड ऑफ गॉड या 15 वर्ड बापूरबाईन आमच्या मोती दोसून दी काळजात दोसून दी म्हज्या मोगाचे न्हू बापूरबाईचे उतार परच्या ब्रेस्तरा ह्या बापूरबाईची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता तेका आराबाची म्हळ्यार खतार खंयचे सुवात तो पयले काम करनासलो तांची PCC ताका इस्रायल वचूंक जाय आसली जायते कश्ट मारले आनी तो म्हणटा की हर एक दिसा देवाच्या उतरां बळवून चलो देवाची उतरां बळवून जाता आसतना असाध्य म्हणली संगती देवान त्या सुवाते साध्य करून दवरला परतून म्हणटा असाध्य म्हणली संगती देवान त्या सुवाते साध्य करून दाखयली क्विकली म्हणल्या बरी एप्लाय करून 4-5 दिसां भितर म्हजी PCC आयली आनी ब्रेस्टरा वांगडा टेस्टमनी घेता आसतना म्हजी विसा येवन आतली आनी ब्रेस्टराच्या दिसा परच्या ब्रेस्टरा लाईव्ह आराधनांत म्हळ्यार हांगा फुल्ल लोक आसतो अनेक चापलां ते आमी स्पीकर दवरले त्या सुवातेर आराधनांत भाग घेता आसतना 3:45 म्हजी विसा म्हज्या लागीं पावली आनी येदे व्हडले अजाप केल्ल्या देवान कित्याक म्हणल्यार म्हजी ड्रीम म्हाका चिंतूंक जायना म्हळ्यार जायते फावटी हांव पयलें चिंतलो देवाचे उतार कशे अशें करता करूंक शकता जेन्ना देवाच्या उतराचेर हांवें भरवसो दवरलो देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरली देवाची उतरां सकत हांवें अनुभव करूंक सुरू केली तेन्ना म्हज्या जिवितांत हे वर्ती अद्भुत अजापां घडूंक सुरू केली जाली म्हज्या मोगाचे न्हू अनेक हांव टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता
78 वर्साची एक बहीण हांतुळणार असली, तिका बेडसोल जावन असतो, तिका शिका प्याना. म्हज्या मोगाच्या न्हू गरमेच्या दिसांनी एप्रिल मेंत गांवांत आसताली ती, एप्रिल मेंत ते हांतूळ सगळे भिजताले. तितले पॉश पार्टी न्हय ती. आनी ते गाय जाल्लो, तो गाय इतलो हुलपतालो की तिका सोसूंक जायनातले. ती उलयताली, हर एक दिसा म्हणटाली, सोम्या म्हजी काकूत कर, सोम्या हे सोसूंक म्हज्यान जायना, एकच करपा दी, नाजाल्यार म्हाका संवसारांत व्हर सोम्या. म्हज्या मोगाच्या न्हू एक वर्ड ऑफ सदां तुवें तिका मोबायला मागणे घालून दिवचे. आनी कामाक एक भयण येता, सद्दां कामाक येवच्या भयणींनी तिका मागणे घालून दिवचे आनी म्हणचे देवाचें उतर आयक, देवाचें उतर तुका बरेपण लाभयता. म्हज्या मोगाच्या न्हू जायते फावटी आमी देवाच्या उतराचें सामर्थ्य आमी अनुभव करना, देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव करना. बरया वासा, बरया वासा, एक विश्वास दवरूंक सुरू करा. म्हज्या मोगा 78 वर्साच्या त्या भयणीच्या जिवितांत एक देवाचे उतार तिका अशें मेळोवंक सुरू जालें की Psalm 46:7 दळबाचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा, जाकोबाचो देव आमच्या कोटे जावन आसा. त्या पिडेच्या वेळारी, त्या दुखीच्या वेळारी त्या सुवाते पू घालतलो, त्या सुवातेनी तिणे म्हणलें की दळबाचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. हर एक सकाळी 5:30 वरांती जाग जात आसतना तिका मागणे घालून दिताले. दनपारच्यो लाईव्ह आराधना आयकताली. मात्र कंटिन्यू ती मागण्यांत आसल्या बरी कंटिन्यू ओल्ड व्हिडिओ आनी कितें सगळे मागणे तिका घालून दिताली. कामाची भयण ती घालून दिताली. म्हज्या मोगाचे न्हू तुवें दिल्ली टेस्टमनी सुमार 22 दिसां भितर म्हज्या आवयचो गाय इतलो व्हड आसलो, कंप्लिटली पेकलो. मात्र न्हय एकच एक बेड सोल त्या दिसांत जावना. पॉवर ऑफ वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या मोगाचे न्हू दैवीक सकत देवाचे उतर वळून येता. आज मनशाचे उतार आमच्या काळजा भितर रिगता, आमच्या मोती भितर रिगून आमच्या लायफांत फ्लॉप जाता जाल्यार देवाचे उतार फळमात्रीत आमच्या भितर रिगता आसतना 100% ते उतार काम करता आसा. त्या खातीर हर एक कडेन म्हणटा की देवाचे उतर उच्या सारखे जावन आसा, देवाचे जिवे जावन आसा, देवाचे उतर क्रियात्मक जावन आसा. जितले आमी देवाचे उतर वाचता तितली बेसमां आशिर्वादां आनी भितरल्या सांकळेता आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जाता. उतार वाचचे आमी एकडे जर्माय चॅप्टर 31 वर्स 16. जर्माय चॅप्टर 31 वर्स 16 आमकां उतार सकाळीच्या वेळा जण नेकल्या ऑन ह्या मागण्यात हजर जाल्ल्या उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर अशें म्हणटा. म्हणया सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजो विळा बंद कर, तुजो विळा बंद कर, तुजो विळा बंद कर, तुजो विळा बंद तुझ्या कर, दोळ्यांतली दुकां पुस, तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस, तुझ्या वावराक हिना मेळटले, तुझ्या वावराक इनाम मेळटले, जायतल्या बाबड तुमच्या वावरा विला मेळटले, तुझ्या वावराक इनाम मेळटले, तुझ्या वावराक इनाम मेळटले. उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता तो सर्वेस्पर. सफानिया 3:17 घेवया. कित्याक म्हणल्यार हांगा म्हणटा तुजो विळा बंद कर, तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस, तुझ्या वावराक इनाम मेळटले. कित्याक सफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी जावन आसा. अनेक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक भयणीन उसारली उतरां ही जावन आसा. 3 वर्सां भुरगो एक अनैतीक रिलेशनशीप म्हणजे इल्लिगल रिलेशनशिपान फसोन आसलो आनी घर सोड गेलो. तरणाटो काजार जावना, प्रत्येक तो इल्लिगल एक सांकळे तो सांपडून आसतो. ड्रग्साच्या गुलामपणान जावं फुडो एक वायट संबंधान तो सांपडून आसतो आनी कोणाय वटू तो रावतलो. काजार जायनासतना एक रिलेशनशीप जोड घेवन आसतो. ह्या वयक जेन्ना कळ्ळें की म्हज्या पुताचे पांय निसारला, तिणें वाचूंक सुरू केल्लें जोब चॅप्टर 1 वर्स 5. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा देवाचे उतार ती वाचताली. हर एका दिसा ती मिसाच्या बलिदानां भाग घेतली. 3 वर्सां 6 म्हयने न्हय, 7 म्हयने न्हय, 1 वर्स जालें. 1 वर्स कंटिन्यू सकाळी मिसा गेली. दुसऱ्या वर्सा चॅलेंज सोडूना, दुसऱ्या वर्सा कंटिन्यू ते मिसा गेली. तिसऱ्या वर्सा तिणें मागचे जोबा बरी, सोम्या म्हजो पूत आज कितें करता तें म्हाका कळीत आसा. सोम्या तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान म्हज्या भुरग्या निताळ कर. आज तो पातकाच्या सांगण्यात आसा, तो ड्रग्सांत आसा, तो बेबतेपणां आसा, तो अनिस्काळपणान जियेते आसा, पातकाच्या वाटेन तो चलते आसा. ये जेजू ताचेर काकूत कर, ताची काकूत कर. आज त्या पातकाची शिक्षा त्या फौज जायनासतना
तुझ्या अमोलिक रक्ता नितळ कर आणि त्या पाठी आड सुम्या तुझ्या लागी कंटिन्यू आवय पुताच्या पातकाती मागून सुरू केले 3 वर्षा उतरले मुझ्या मोगाचनो तिच्या मागणे तिने स्टॉप करू ना ती म्हणटा की मग जिवितान सॅक्रिफाईस केलो मुझ्या जिवितान हांवें निरंतरी मागून सुरू केले हांवें सगळ्या सिल्वेचे बंद केले ओनली म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू मुझ्या पुता फाटी हाडल्या शिवाय मुझे जेजू लागी निरंतरी मागून सुरू केले कंटिन्यू मागून सुरू केले 3 वर्षाच्या मागीर प्रत्येक तरह एक दीस मुझ्या पुताच्या गोमट्याक गांठ उठला तक्षण त्या हॉस्पिटलाक गेलो मुझे म्हाका कांय कळीत ना हॉस्पिटलांत फोन करी लागलो मम्मे हांव हॉस्पिटलांत आसा म्हजी चूक जाली प्लीज मम्मे तूं येता ये हांव उठी धांवून गेली कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा म्हज्या पुताच्या जिवितांत मागताली म्हजो पुताचो आत्मो साल्वार जायचे म्हूण मागताली म्हज्या पुतान फाटी येयचे म्हूण मागताली हो एक रायट टायम म्हजो जेजू म्हज्या पुता फाटी हाडटा म्हूण म्हाका विश्वास आसलो हांव धांवून गेली हॉस्पिटलांत आनी चेकअप सगळें जालें डॉक्टर म्हणून काय भिवूंची गरज ना मागीर पळया सुमार चेकअप जाले क्षण पूत म्हजो हात धरून रडोंक लागलो आनी म्हणाल मम्मे आनी हांव वचना हांव तुज्या ऑटो घरा येवंक आशेता हांवें बोटलून धरलें हांवूय रडा लागलें भुती रडा लागलो हांवें एक कंडिशन गेलें पुता आमकां वाटेर मेळटा एक श्रायन आमी त्या श्रायनांत ह्या सगळे सुटावे कुमसा आसा हो तरणाटो आवयचे उतर आयकलो श्रायनांत गेलो आनी परत बसली दोगी जाणां मागणी करूंक लागली बरें ह्या जागाक मेळ्ळी आनी म्हणा लागली आवय फादर म्हाका कळीत आसा हो टायम न्ही जाल्यार म्हज्या पुताक आज एक सुटावे कुमसार जावंक जाय ह्या जाग ओप्पो आलो आनी सुटावे कुमसार सोडलो सगळे तेजे दोळ्यांत ते दुकां गळून पश्चातापाचे काळजांत तो मागूंक लागलो म्हज्या मोगाचेर 1 हप्त्या मागीर रिपोर्ट येयलो डॉक्टर म्हणा लागलो नथींग वरी एक ल्हानशी सरपेची गांठ ती कांय भिवची गरज ना म्हज्या मोगाचेर देव विश्वास आज आम्ही मागूंक सुरू करूया प्रत्येक तरह अशें म्हणटा जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा जैत दितलो झुजारितो तुझ्या विशीं तो आनंद बरी जातलो केदळा तुवें पाटी आयिल्ल्या वेळा ताच्या थंय एक जावन रावल्या वेळा कित्याक म्हळ्यार हांव कंटिन्यू 100 वर्सां आमची लागीं जाते आसा ऑगस्टा कितले लोकांची टेस्टिमनी तुमी आयकते आसा कित्याक प्रकाशन कोणा एका मनशाक बरें करूं ना ओनली केल्ले ह्या सुम्याचे जेजू क्रिस्तान जावं आसा आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केला आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केला उतार 2 दिसाक न्ही उतार 1 हप्त्याक न्ही उतार 15 दिसाक न्ही उतार 1 म्हयन्याक न्ही उतार हे संवसार हांवें तुवें आसता पर्यंत हर एका दिसा देवाच्या उतरान हांवें तुवें बळवून जावंक जाय मनशाचे उतार जितले आयकता हांव तेगे चड आमी देवाचे उतार आयकूंक जाय देवाचे उतार मागणें जावंक जाय उतार म्हणटा की प्रत्येक सर्वेस तुजो देव तुझ्या मोदे तुझ्या गावाच्या बायलेच्या मोदे भुरग्यांच्या कुटुंबाच्या मोदे तुजो जैती तर झुजारी जावन तुजो देव तुझ्या संगाता रावता तर म्हज्या मोगाचेर त्या देवा संगात आमी खंय आसा कितले आसा जॉन 3:16 एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता मोगाचेर बापय एक ट्रेनीचो ड्रायव्हर जावन आसलो ट्रेन सोडटालो जावन आसलो आनी ट्रेन सोडटा आसतना एक दीस पूत म्हणालो डाडा आज म्हजो बर्थडे बापाय म्हणालो आज म्हाका सुटी घालूंक जायना पुता सांजेर वेगी येता तुजो बर्थडे आमी ग्रँड सेलिब्रेशन करया आनी तांचे घर एक रेल्वेच्या पट्रेच्या लागीं तांचें घर आसलें आनी बापय पुता बुरेकान सकाळीं बुजयलो आनी बापय आपली ट्रेन येवची आसा त्या स्टॉपान ड्रायव्हर चेंज जाता आनी हाका सोडून ती ट्रेन मुखार व्हरूंक आसली आनी हो स्टेशनान पावता आसतना एक व्हडल्या भुरग्यांचो ग्रूप ताणें पळयलो सुमारे 50-60 भुरगीं तांची आवय बापूय आनी टिचर्स सगळे आसले हे पिकनिक वचून त्या ट्रेनीर भायर सरचेर आसले हो सगळ्या ट्रेनीच्या भुरग्यांक म्हणा लागलो की आज हांव तुमचो ड्रायव्हर तुमकां सेफली पावयता तुमी एन्जॉय करा आनी भुरगीं संतोष खुशाल बरीत आनी हो तो ट्रेन आयली तो ड्रायव्हर देवलो आनी हो सोडलो आनी सगळें वेवस्थीत करी लागलो आनी ट्रेन मुखार व्हरता आसतना सुमार इल्ले मुखार पावता आसतना म्हज्या मोगाचेर हे भुरगो पट्रे लागीं सांपडलो ताका पळोवंक मेळटा कित्याक म्हणल्यार ट्रेन वेते आसा तो भुरगो ल्हान भुरगो ट्रेनीच्या पट्रे लागीं कितें करते आसा हॉर्न मारले ट्रेन मुखार वेते आसा जाल्यार त्या भुरग्याचे शू त्या पट्रेच्या भितर शिरको आसा भुरग्या मूं जावंक जावना
ट्रेन आणखी मुखार गेली सडनली पळयता त्यास दुसरं कोणच भुरगो नाही तसंच भुरगो तेका जल्मल्लो भुरगो त्याचा जल्मसो दीस आचरणसो भुरगो त्या ट्रेनच्या पटरेच्या मुळान शिरकोन आसा म्हणजे मग तसल्या संदर्भार ब्रेक गेल्यार हांगासे 60 भुरगीं मरतात आणि तांचे आवय मरता आणि मुखार जर ट्रेन वेल्यार आपलो एकलोच पूत त्या ट्रेनी भितर पडून मोर पडटा आणि जल्मसो दीस बापान प्रॉमिस केला की आज संजे व्यक्ती येतलो तुझे बर्थडे ग्रँड सेलिब्रेशन करतलो मुखार आसा म्हज्या मोगाचेर पूत फाटल्यान आसा 60 जाणां भुरगीं कोणाक कितें करचें कळूंक ना बापायक लागीं ट्रेन पावते आसा ब्रेक घालूंक जावना तसल्या परिस्थितीर दोळे धांपले आनी म्हणलें की देवा म्हज्यान कांयच करूंक जायना आनी पुताचेर ट्रेन व्हेली पूत मरण पावलो आनी 60-70 भुरगीं वाचली येस जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचो मोग आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात दिलो कित्याक आपल्या एकल्या पुताक तेणें पळोवंक ना कुर्सार मरता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू 60-70 लाखांनी करोडांनी भुरग्यांक तेणें पळयलें ही म्हजी भुरगीं आनी मरोंक नसो आनी जियेची आनी मरोंक नसो आनी जियेची आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक कुर्सार समर्पीत केलो हसू जावन आसा देवाचो मोग देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो खंय आज ह्या सोम्याचे साक्षीदार जावन आसा आमी खंय ह्या सोम्या खातीर आज सोम्याचें नांव परगट्टी करता आसा कितल्या सोम्या लागीं संवसारांत कश्टांतल्या मनशां मागून आसा कितल्या आमी सोम्याचें नांव वयर उबारते आसा तीच दुस्मान काय तेच झगडे कामुचार तेच पातकाची संवय लैंगीक संवय म्हज्या मोगाचें आज उतार म्हणटा देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता ओपून दिलो जितले पातकांत तूं भायर येते तितल्या जेजूक तूं वयर उबारते आसे जितले पातकांतून भायर येते तितल्या जेजूक वयर उबारते आसा जितले आमी सॅक्रिफायस करता तितल्या सोम्याक आमी वयर उबारते आसा मोगाचें आमची नांवां त्या सोम्याच्या हाताच्या तळटाचे ताणें कांतयला त्या सोम्याच्या ताळव्याचे ताणें कांतयला कितल्या आज आमी देवसरा पाठ करूं शकता एक घडी आमी चिंतून पळोवया देवान आपल्या एकल्या पुता पळोवना हांगा म्हणटा की देवान संवसाराचो असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मात्र कोणूच नास जायना आज सोमाराच्या दिसा तूं नास जावन तो सर्गीचो बाप दिवचो ना जेजू क्रिस्ताचे पातयेर जेजू क्रिस्ताचे भरोसा दवरया ताच्या भगवत अमोलिक रक्ताच्या पातयेनी दवरया ताच्या अमोलिक रगत कडवळांतल्यान वळून येयल्ले रगत आनी उदक आज आमकां सुटका आनी सोडवण लाबूं दी सगळ्या बंदकणींतल्यान सुटका आनी सोडवण लाबूं दी ताचे उतार हर एकल्याच्या काळजा भितर रोमो दी सगळ्या बंदकणींतल्यान बंदळ जावं सगळ्या अस्कत असमाधान जावं आमकां सुटका आनी सोडवण लाबूं दी निमाणे ह्या कडेन मागता आसतना जो 42:2 आयजाया 45:2-3 साम 121 मागता आसतना सर्गेची सकत आम्हा सर्वांच्या वळून द्या वळा या काल्वरच्या कुर्साच्या नदर लावया वळा बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक या कुर्सार सोड सोडलो कित्याक म्हणल्यार सगळ्या मनशाकुळांनी बाचवी जोडून घ्यायचे सगळ्या मनशाकुळांनी सुटका जोडून घ्यायचे जेजू क्रिस्ता द्वारी सासणेची बी जोडून घ्यायचे सर्गेचे राज आपणून घ्यायचे म्हणून ही बापाची खुशी जावन आसली प्रत्येक तर कुतांत्री आणि मसरी देवसराच्या सत्यतेन पातयेन आसतना त्या देवसराच्या सत्यतेन आमी बोळाक जायन आसतना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज म्हाका तुका सुटका प्राप्त जावं दे वळा सगळ्या बंदकणींत हांव सुटका प्राप्त जावं दी सगळ्या बंदकणींत हांव सुटका प्राप्त जावं दी एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धापया सगळ्या आमच्या दोळ्यां आमी धापया वळा दैवी सकत आमी जिवितांत देवने चित्र माग्या वळा सोम्या तुझे रगत आमच्या वळून द्या वळा तुझे रगत आमचे वळून दे वळा त्या वळा कितें मागताय ते तुका मेळटले कितें मागच्या पयले कितें सोडूंक जाय ते सोडूंक सुरू करा वळा या सकाळच्या वळा हो सोमाराचो दीस पळया एक अचापोचो दीस जातलो हे बेसामाचो दीस जातलो कोरपेचो दीस जातलो दैवी सक्तेन भरलेलो दीस जातलो जायतलो जेजू आपटतलो जायतलो बेसावांनी भरतलो जायतलो दैवी सक्तेन भरतलो तुम्ही काही
आसात थंय ते मागोंक सुरू करा वळा थंय ते मागोंक सुरू करा कालवरीचे रगत जाणेकाचे वळून त्याला सकाळच्या वेळा त्याचे उतार जाणेक सुटका सोडून प्राप्त करतले वळा सगळं फटकणिता सुटका प्राप्त करतले जेजू ख्रिस्ताच्या नावात जेजू ख्रिस्ताच्या नावात जेजू ख्रिस्ताच्या नावात हुकम करते वळा या सकाळच्या वेळा दैवी सगळं जाणेकली रिसीव करू दे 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 वळा जेजूच्या रगत वळून होती जेजूच्या रगत वळून होती जेजूच्या रगत वळून होती जाणेकली सांगता म्हणून म्हणया वळार तू सगळे करू शकता आणि तुका काय असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुझे मगल्यान भेटलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दारांची फूट करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित देरवी आणि लिपोन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांव सर्विस फॉर म्हण तुका कळी जातले तुका नावा डुलो मारतातो इस्रायल सोते हाऊस म्हण तू वळखतलोय पर्वताचे हांव मुझे दोळे उबारता कैताव येता मुजो आधार सर्वेस्पराताव येता मुजो आधार ताणे रस्ता सरकारी संसार तो तुझे नाव निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायल सो राखणो निदानाचे नेना सर्वेस्पर तुझो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रासो सांद्रे तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुझो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ मोगाळा जेजू या सकाळीच्या वेळार आम्ही आज मागता असताना सगळे आवय बापायनो तुमचे दोळे एकडे दापा जसे या आवयन 3 वर्सां सगळे तिचे कुशालकाय तिने सोडले 3 वर्सां कालवारचे जेजू ख्रिस्ताचे होनवून शियेली हर एक दीस मीश मागणे आराधन जदना पूत फाटी या ना पुरयांती तिने मागणे सोडूना इवन दृढ जाऊन रावली तसेच आज आमच्या जीवितांत सॅक्रिफाईस करून आम्ही निर्धार करूया आज आमच्या भुरग्यांनी फाटी येवंक जाय आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरोंक जाय दैवी शक्तीन भरोंक जाय हर एक आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यां खातीर आज तुम्ही मागोंक जाय आज तुम्ही निर्धार करूंक जाय म्हज्या पुतान फाटी येता पर्यंती म्हज्या दुयेन फाटी येता पर्यंती हांव कंटिन्यू तुझ्या कुर्साच्या सावळेंत रावता जेजू तुझ्या कुर्साच्या सावळेंत रावता जेजू फलांतर कंटिन्यू सकाळीच्या मागण्या कुर्साच्या मागण्या आम्ही करतल्या आणि त्या पवित्र कुर्साच्या मुळान मागता असताना ताचे भोवभोगीत अमोलीक रगत आमच्या कुटुंबाचे वळण होती सगळ्यात आमकां सुटका प्राप्त जाऊन एक निश्चय आसन कर कंटिन्यू मागूंक सुरू करूया तस जेजू आम्हा सर्वांक आशीर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरतलो आमेन म्हज्या मोगाचेर विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा आज तुमकां कळीत आसा दनपारां लायव्हाचेर जणेकले भाग घेया कुटुंबा खातीर विशेष आराधन कुटुंबा खातीर विशेष आराधन तुम्ही जायते लोकांनी पॅटिशन कुटुंबाची धाडलात तुम्ही हांगा परतूय नंबर आसा 8928547086 नांवां उत्सान आज मागणी करतले आमी 12 वरां भितर नांवां पुरो धाडून सोडा आनी दुसऱ्या फालांच्या दिसा रिणांत सुटका मेळचे खातीर जायतो लाख आनी करोडांनी रिणार आसा थंयच्यान बादच्या मेरेन सुटका मेळच्या खातीर तशेंच म्हज्या मोगाचेर ब्रेस्तरा विशेष मंडळ भुरग्यांक इस्काल सुरू जाते आसा तुमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक घेवन येया प्रत्येक विशेष मांडावळ आसतले फादर सेबेस्टियन हांव आसतलो आराधन 7 वरां 7 वरां एक्झॅक्टली सुरू करता मीस जाल्ल्या तक्षण आनी 9 वरां आमी क्लोज करता आनी ह्याच एनॉयटिंग खातीर विशेष ते भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर तकले हात धरून मागतलो प्रत्येक सांगा एकामेक येया उडास संगेन आवो बेनो पिडे आसतना सगळे येया कित्याक म्हळ्यार माग्या ह्या आयतारा विशेष ह्या ब्रेस्तरा विशेष रितीन आनी कावन्सिलींग ब्रेस्तरा आसचेना बुधवारा आमी टायम दिला 4 तावन 6 6:30 7 वरां पर्यंत तुमची नावां 9702957091 घान सोडा आनी तुमचे टेस्टमनी आमी तुमचे कांय विचारना की ते देवान केला बरें ते तुमी टेस्टमनी व्हिडिओ दिल्यार बरें ऑडियो दिल्यार बरें व्हिडिओ दिल्यार अजुनूय बरें तुमचो व्हिडिओ घान सोडटा आमी सुमेची साक्षीदार जावंक जाय प्रत्येक तर जेजूच्या वयर उबारूंक जाय जेजूची साक्षीदार जावंक जाय बायबल परतून हातान धरूंक सुरू करा ह्या दिसांनी आमी जायती मांडवळ काडटा आसा आनी सदांच सांजे 7 ते 9 हांगा विशेष आराधना मागून आसा तुमच्या हर एक गरजो सुमेची समर्पीत कर आमी मागतले तशेंच कोणा युरोप टुरा वचूंक मन आसा बापूरबाईची रिट्रीट 14 दिसाची ह्या नंबरार तुम्ही व्हॉट्सअप करा आमच्या मध्ये याजक आसतले ते कॉन्टॅक्ट करा
आणि प्रत्येक तर ऑक्टोबरात तो टूर आसतलो. देव तुमकां व्हरत्या आशिर्वादांनी भरून दी. 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आयच्या मागण्याची लिंक ॲटलिस्ट 10 जाणां 15 जाणां धाडया. जेजूच्या नांव वयर उबारया. ताची दैवी सकत अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. लीना डिसोसा म्हणली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या धुवेक US ताचे स्टडीज जावन थंयसर बरें काम मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर मातेव अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7, कीर्तन अध्याय 10 वाक्य 17, जुवाम अध्याय 14 वाक्य 1 हें देवाचें उतर ती तिच्या कुटुंबादारा सोवे खळनासतना उसार नासली. तशेंच दनपाराच्या आराधना वेळार ती दिंबेर पडोवन मागो नासली आनी तिच्या धुवेन US ताचे स्टडीज जावन थंयसर मॉर्गन स्टॅनलीन ताका बरें काम मेळ्ळां म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. आनी ती सांगूंक कशी व्हरता की देवाच्या उतरांत बळ आनी सकत आसा. उंड्या रुपार आसलो जेजू केदींकच आमकां सांडून घालिना म्हूण आनी परत एक पावटी देवान केल्ल्या सर उपकाराक काळजाच्या गुंडायेतावन ती देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुताचें काजार कांयच अडखळ नासतना बऱ्यान जावंक तशेंच तांकां आर्थीक परिस्थितीची कांय अडचण जायन अशें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती खळनासतना उसार नासली. म्हणण्यो अध्याय 20 आनी 4 वाक्य 10, इसाया अध्याय 40 वाक्य 20 आनी 9, फिलिपिकरां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13. तशेंच आराधनाच्या वेळार ती प्रत्येक तरान ह्या तिच्या तेसमा खातीर मागो नासली आनी देवान तिच्या पुताचें काजार बऱ्यान जायशें केल्ल्याक आनी तांचेर वतल्ल्या सर्व आशिर्वादा खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता आसतना तिची दुसरी साक्ष जावन आसा तिका ॲक्सिडेंट जाल्लें पूण तिका कांयच त्या ॲक्सिडेंटा वरवीं प्रॉब्लम जावना. खाली तिका मायनर इंजुरी जाल्लें आनी इतले व्हड अवघडांतले देवान तिका राखून व्हेल्ल्याक ती देवाक परत एक पावटी काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या घोवाक गँग्रीन जाल्लें आनी ती सर्जरी आसली आनी ती सर्जरी बऱ्यान जावच्या खातीर तांणी डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर तिमोथीचें दुसरें पत्र अध्याय 2 वाक्य 15, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 20 आनी 9, तशेंच कीर्तन अध्याय 50 आनी 4 वाक्य 4, तशेंच जरमाया अध्याय 30 आनी 3 वोळसो हें देवाचें उतर ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती आपल्या घोवाच्या बऱ्या भलायके खातीर मागो नासली आनी देवान तिच्या घोवाक बरी भलायकी दिल्या आनी ताची सर्जरी बऱ्यान जाला म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. ताका बरें काम मेळच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन अध्याय 9 वाक्य 17, कीर्तन अध्याय 20 आनी 7 वाक्य 13, कीर्तन अध्याय 20 आनी 7 वाक्य 1 हें देवाचें उतर तो खळनासतना उसार नासलो. फकत थोड्याच दिसांनी ताका बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केल्ल्याक तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता आनी तो सांगूंक कशी व्हरता की देवाच्या उतरांत बळ आनी सकत आसा आनी एक आजाप जाल्ल्या बरी म्हज्या जिवितांत जाला म्हणून परत एक पावटी काळजाच्या गुंडायेतावन तो देवाक अर्गां दिता.